मोगाळ भावन आणि भयणीनो, आज शुक्राराच्या दिसा ह्या रेतीरेंत भाग घेवंक आमी मळबार तावन पावस पडल्यार थोडीं जाणां आयल्याव आनीक येतेस हांगासर आसात. पवित्र आत्म्याची सकत आमचे थंय येदोळस आयल्या आनी पवित्र आत्म्यान आमकां आरावण धरलां आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमचीं मोनां आमचीं काळजां बऱ्या तरान देवाची बरी खबर आनी तशेंच अभिवृद्धी ह्या सुदारान भायलें सुदारान आनी आतां आमच्या कुटुंबाचें सुदारण कशें जावचें गी म्हणल्या विशयाचेर आमी नियाळ करूंक ह्या थोड्या वेळान हांगा आसता आसतना पयल्यान पयलें देवाचें उतर आयकुवच्या खातीर परत आमी पवित्र आत्म्याची ससाय आमी मागया. पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर देवोन ये, आमचेर देवोन ये. पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर देवोन ये, आमचेर देवून ये. देवाचें उतर जावन आसा कीर्तन 91. देव राखणदार. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवेदाराच्या सावळेंत वस्ती करता तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें खोटें, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विस्वास. तो तुका निवारतलो शिकाराच्या पासांतलो आनी मरणांतीक पिडेंतलो. आपल्या पाखांनी तो तुका धमतलो, ताच्या पाकाट्या पोंदा तुका आसरो मेळटलो. डाळ आनी खाबाचें ताचें विस्वासपण जावन आसा. रातच्या आकातांची दिसा वेळार उपतल्या बाणाची कसलीच भिरांत तुका आसची ना. काळोखांत भोंवतले मारीच्या पिडेक, दनपरांचे नाश करतल्या खरगाक तूं भियेवचो नाय. तुजे कुशीक 1000 जण मरोन पडतीत आनी तुज्या उजव्याक 10,000, तरी तुजे सरसेन कसलेंच वायट पावचें ना. खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय आनी नश्टांक कसली मजुरी फावो जाता म्हणून देखतलोय. कित्याक सर्वेस्पर तुजो आसरो. परमोन्नत देवाक तुवें तुजें खोटें करून घेतलाय. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या थंबा सरसेन पावची ना. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. फातराक तुजो पांय आदाळना जावच्याक आपल्या हातांनी तो तुका सांबाळून धरतले. शिवांचेर आनी सर्पाचेर तूं चलतलोय. तारूण शिवाक आनी नागाक मस्तितलोय. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां. आकातांत हांव ताचे लागीं आसां, ताका निवारतां आनी ताका सन्मान करतां. लांब हांव दिवन ताका धादोशी करतां. म्हजें तारान पळोवंक ताका फावो करतां. देवाचें उतर हें. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, हें कीर्तन 91. देव राखणदार. आमकां हर एका मेटांनी तो सांबाळटा, तो राखता, पिडा शिडा गूण करता. जंवसराच्या नाडीन तावन तो आमकां राखून व्हरता आनी आमकां तो उखलून धरता. त्या देखून आमी ह्या रेतीरेंत हांगासर भाग घेत आसतना कीर्तन 91 आमच्या काळजांनी आमच्या मोनांनी तें आसूं दी. घरा गेल्या उपरांत परत तुमी वाचा आनी तें नियाळ करा. ताचो अर्थ विवरण करी जाय म्हणून ना. कित्याक देवानच हें बरयता आसतना ताचो अर्थ हर एकल्याक समजो सारको, हर एकल्याक कळीत जावचो सारको
शिकपी या आशिकपी या तरणाटे या प्रायवंत हरी एकल्या की हें सुविस्तार तावन आमकां बरवसो दिवचें तसलें हें किर्तन खंडीत जावनी तवळ तवळ आमी वाचून आमकां हांगासर हातूंत हांव बरवसो आनी तशेंच धैर्य आनी आमच्या दिसपडत्या जिविताक सर वायटां विघ्नां पिडेशिडे तावन आमकां मुक्ती मेळच्याक हें किर्तन खंडीत जावनी साकर आमकां जातलें. त्या देखून हें देवाचें उतर आमी विसरूंचें नाका. बागार आमच्या जिवितांत सदांच तें रोंबोन आसूं दी. कीर्तन 91 वांजेलांत पुटा 1040 हांगासर आसा तें तुमी केदाळांय वाचूंक तुमकां तें युक्त जातलें. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमचें कोडयाळ शहर बारीक नावाडदीक जालां. तशेंच नांव काडिल्लें जावन आसा. कित्याक म्हूण सांगल्यार स्मार्ट सिटी, ह्या स्मार्ट सिटीच्या अभिवृद्धी वरवीं कितले कडेन एकाच पावसाक हरयेकी बुडोवन गेले आनी व्हडल्यो व्हडल्यो माडोंज्यो देंकळे पुरा मार्गार धांवून आयले. आनी असली आमची स्मार्ट सिटींत आमी आसता आसतना हें एक अभिवृद्धी म्हणटा आमी. अभिवृद्धी म्हूण सांगल्यार काय जालें, अभिवृद्धी भायली अभिवृद्धी आमकां दोळ्यांनी दिसता. तशेंच उपरांत आमच्या कुटुंबाची अभिवृद्धी कशी जाय जय, आमचें कुटुंब कशें आमी जियोंक जाय जय म्हणून ह्या अभिवृद्धी द्वारे आमची वैयक्तीक अभिवृद्धी आनी आमच्या कुटुंबाची अभिवृद्धी आमी पळोवंक जाय जय. अभिवृद्धी म्हणटा आसतना आमी म्हणटा बदलावण या सुदारण या एक साधन करचें म्हणून. हर एकी अभिवृद्धी तें बदलावण न्हय, तें साधन न्हय, या तें सुदारण तें न्हय. जर तर एकल्याचें बायक आपटोण खंय म्हणून याक्क जालें जाल्यार तें बदलावण न्हय. एकलो मोठो आसलो मनीस ताणें उपास कर नशीत जेवी नासतना मांस मासली खावनूच तो बारीक जालो जाल्यार ती अभिवृद्धी न्हय. त्याच प्रकार एकलो बारीक आसलो मनीस तो घटमूट सदांच तेला तुपाचें खावन मोठो जालो जाल्यार ताका अभिवृद्धी आमी म्हणना. बागार अभिवृद्धी जावन आसा एका ल्हानशा एका कनिश्ट जिवितांत हांव बऱ्या जिविताक पावचें, या उत्तम जावन जियोवचें व्यक्तित्व जावन आसा तें एक अभिवृद्धी म्हणून आमी म्हणटा. त्या देखून जर्मनीचो तत्वशास्त्रज्ञानी मार्टीन हायडेगार म्हणटा, आमकां आमच्या आवय बापायनी जल्म दिता आसतना आमकां विसारूं ना. हांगा तुमी इतलीं जाणां आसात, तुमकां कोणाय की तुमच्या आवय बापायनी विसारलें गे तुका हांव जल्म दिता म्हणून ना, म्हाका विसारूं ना, कोणाक विसारूं ना. बागार ती देवाची मांडावळ जाल्यार तो कितें म्हणटा म्हळ्यार म्हाका विसारूं ना देखून म्हाका ह्या संवसारांत कान उडयला, म्हाका जल्म दिला आनी म्हाका कान उडयला ह्या संवसारांत म्हणटा तो. कित्याक म्हजी परवणगी ह्या म्हजे लागीं विसारूं ना, त्या देखून म्हाका कान उडयला म्हणटा तो. पूण तो तत्वशास्त्रज्ञानी थंयच ताचें तत्व थंय रावयना. बागार तो मुंदरसिता एक मेट मुखार येता आनी म्हणटा म्हाका जर तर थंय कान उडयला जाल्यार म्हज्या जिविताक हांव जबाबदारी काण घेवन थंय हांव उठोन म्हजी जिवीत हांव बऱ्या तरान हांव जियेता म्हणून. त्या देखून एका काळार आमी म्हणटाले हांव मांडेये मोदला पाठशाले म्हणून. पूण आतां तें केदाळां म्हणटाले हांव आमी 8 जाणां 12 जाणां 16 जाणां भुरगीं आशिल्ल्या टायमार आमी म्हणटाले हांव मांडेये मोदला पाठशाले म्हणून. पूण आतां एकलेंच नाल्यार एकलोच नाल्यार दोगांच देखून आमी आतां तें वाक्य म्हळ्यार आतां जायना. ताच्या बदलाक आमी म्हणूं जाय मांडेये मोदला प्रीती शाले, मांडेये मोदला प्रीती शाले, पाठशाले शालेಯಲ್ಲಿ मणेಯಲ್ಲಿ प्रीती शाले. जर तर कुटुंबांत घरांत थंयसर माया मोगू आनी मोगू ना जाल्यार थंयसर कसलीच अभिवृद्धी थंयसर जायना. त्या देखून आमी कुटुंबांत जियेता आसतना
आमची अभिवृद्धी जायचे जाल्यार या आमचें सादारण जायचें जाल्यार आमचें एक सुदारण जायचें जाल्यार आमी एक बरें कुटुंब बांदून हाडून आमी एकामेका माया मोगान एकामेका प्रोत्साह दिवन आमी जिये जय बदलाक अनेका कुटुंबाक हात दाखोवन या अनेका कुटुंबाच्या भुरग्यांक आमी दाखोवन आमी अभिवृद्धी करची बरी ना आळे ती तशीं आसात ती अशीं आसात म्हणून आमी कॉपी करची बरी ना बगार आमच्या पांयांनी आमच्या जबाबदारीन आमच्या जिवितांत आमकां कितें जाय तें आमी बरें समजून काण घेवन आमी आमच्या जिविताची आमच्या कुटुंबाची अभिवृद्धी करूंक जाय नाजाल्यार आळे शेजारच्या आनी एकल्यान ताच्या पुताक म्हळें काल रे तूं कांय शिकणाय तूं तुका मार्क्सी मेळनात कांय ना हर एक फावटी तूं पयली जाताय आळे तें पळय ताचें दुआ पळय कितलें बरें कर शिकता पळय ताका पळोवन म्हणी शिक म्हणून मागीर वर्साच्या अखेरेक हाचे रिजल्ट आयले पप्पा हांव पयलो म्हणालो देखून कितें आळे तुका शिकोवंक जायना आनी पुरा म्हणून देखून तो म्हणालो आळे तुवें ताका पळोवन शिक म्हणलें हांव ताका पळोवन नासलो हांवें खंय शिकचें म्हणून अशें आमच्या कुटुंबांनी आमी कंपॅरिजन आमी करूंक गेल्यार जायना बदलाक आमी निस्वार्थी तरान बरें एक जिवीत जियोवंक आमकां खंडी जावन देवान कृपा दिल्ली जावन आसा मोगाळ भावन आनी भयणीनो जागतीक हंतर 2 महाझूज जाल्ले आमकां हर एकल्याकी कळीत आसा वर्ल्ड वॉर जाल्ले आनी त्या वेळार एक राष्ट्र अनेका राष्ट्रा वयर झुजांची हात्यारां घेवन झूज मांडोवन तांणी संवसार नाश करता म्हणून मिलिया तितल्या लोकांचे मरणाक ते कारण जालें आनी ह्या जागतीक युद्धा मरी फात सगळें तांणी नाश करून सोडलें म्हजो देश हेरांच्या की आपूण श्रेश्ठ म्हणून दाखोवच्याक सगळो संवसार म्हज्या मुठी भितर आसा आनी हांव कोणाकच भियेना म्हणल्या त्या स्पर्ध्यान हांकारान गर्वान बरोवन अशांतीच्या वातावरण आसा करून सत्यानाश करूंक चिंतिल्ले ते सकडी हर एकलोय सत्यानाश जावन मातये भितर लिपोवन गेले आनी उपरांत 2 वर्सां पयलें असल्यास कारणाक जावंक पुरो मनशांच्या हांकाराक मनशांच्या गर्वाक देवाची वळख नातल्या ह्या देवाक पयस दवरल्या खातीर 2 वर्सां कोरोना पिडे द्वारे कितलोसो लोक सत्यानाश जालो या मरण पावलो आमच्या कुटुंबाची जावंक पुरो वळखीची जावंक पुरो ह्या संवसारांत तें पळयल्लें आमी कर्ग आमी आमच्या दोळ्यांनी तें देखल्लें जावन आसा जाल्यारय लोक आणकी शिकोवंक फाटीं आसा लोकांक इतलें पावना म्हणून आतां खंडीत जावन भोगता कित्याक गे म्हणून सांगल्यार ह्या दिसांनी जावचें तें मारापार जावचें ती खुणां जाग्या खातीर लढाई अनेकल्याच्या माजरा खातीर लढाई अनेकल्याच्या माडां खातीर लढाई वाट बंद करची आनी म्हजो जागो म्हणून आणखी ही इराराय करंदाय कुटुंबा मदें आनी संबंधां मदें शेजारां मदें असली गजाल आमी पळयत आसतना आणखी कोरोना जाय जेगी ह्या कोरोना द्वारे आणखी आमी शिकोवंक आसा गे म्हणलें तें सवाल आमी आमच्या इतल्याक चिंतूंक खंडीत जावणी जाय सांत मादर तेरेजा जायत्या लोकांच्या भास देश कात या जात हर एकल्याच्या जिवितांत ती एक आदर्श व्यक्ती जावन आसली आनी तिचें व्यक्तित्व अशें जावंक कारण कितें तिचें सरळ या तिचें ल्हानविकायेचें तिचें जिवीत आनी तिचें व्यक्तित्व सत नीत सेवा ह्या मरिफात सर राष्ट्रांक ती मोगाक जाली एका देशाक मात्र न्हय एका जिल्ल्याक मात्र न्हय बागार सर राष्ट्रांक ती एक मोगाची आनी ती एक मनशा कुळाच्या मेसवणेची ती एक ताका पात्र जाली कित्याक जेजू देवाक आनी मनशाक मांडवल्लो जावन जानवायन आनी प्रायेंत तो वाडुल्लो जावन आसा
आनी त्या खातीर ताची शिकवण केवल शिकप्यांक मात्र नातिल्ली, ताची शिकवण शिकप्यां खातीर, समजून नातिल्ल्यां खातीर, प्रायवंतां खातीर आनी कितेंच कळीत नातिल्ल्यां खातीर ताणें ल्हान ल्हान आमी डावन टू अर्थ म्हणटा आमी, म्हळ्यार हर एकल्याकी समजू सारकी ताणें शिकवण दिल्ली जावन आसा. ताका व्हडल्या व्हडल्या PhD जाल्ल्यांकय ताका शिकोवंक जातें आशिल्लें, ह्या मस्तू बूक वाचिल्ल्यांकय जातें आशिल्लें, पूण ताणें तशें करूं ना. कित्याक ताचें जिवीत तें ल्हानविकायेचें जिवीत आशिल्लें आनी ल्हानविकायेच्या जिविता मरिफात व्हडलो एक रूख जावन वाडचो तसलो ताचो तो मनोभाव आनी देवाची इच्छा ती जावन आशिल्ली. त्या देखून साद्या भाशेन साद्या लोकां लागीं तो उलयलो आनी ताचे मरिफात आज सगळ्या संवसारार भावार्थ रुता जाला आनी भावार्थाच्या करण्यांनी मनीस जियोन आसा. एका क्रिस्तांव कुटुंबांत भावार्थ अदीक व्हड म्हत्व घेता, कित्याक तें एक देवाचें विशेश देणें जावन आसा आनी त्या वरवीं मोगान भुरग्यांचें देणें कुटुंबांत दितना हें म्हत्व आनीकी चड अर्थाभरीत जाता. कितें देवान दिलें तें आमी पोरण्या तेस्तांत पळोवंक गेल्यार ह्या जेजूच्या काळार जुदेवाच्या शास्त्रा प्रमाणे ताणें त्याच देवाक समर्पण दिलें. हातूंत भावार्थ गरजेचो वांटो घेतालो आनी समाजेंत तो परजळसतलो आनी एक अर्थाभरीत तो जावन आशिल्लो. परत नव्या सोल्ल्यांत हे कुटुंब पवित्र सभेचो एक जिवाळ खण जावंक पावलो आनी कुटुंबाची ती पवित्र सभा जाली. असल्या भावार्थांत असल्या वातावरणांत एक भुरगें जल्म घेता, वाडोवन येता आनी हेरां सांद्या सवय भावार्थांत तें जियेता. तशें म्हणटा आसतना मोगाळ भावन आनी भयणीनो, थोडे फावटी आमचें जिवीत अनेक वाटेन समकता. कित्याक जावंक पुरो आमकां कश्ट आयले आनी थंय आमी मागणें करूंक गेल्या, हांगा मागणें करूंक गेल्या, ताचे लागीं विचारलें, हाचे लागीं विचारलें जाल्यार समाधान ना. त्या देखून थोडे फावटी पितीसपणाय आदारचें साहज जावन आसा या तें आमी आमच्या जिवितांत तें थोडे फावटी घडता. भुरगें एकदम रडता म्हणून वांजेल रजर करच्या खातीर म्हाका एका घरा आपयल्लें आनी तांणी आपोवन व्हेलें. अशें तांच्या घराक तांच्या जलाक वयर चडटा आसतना वाटेर व्हडलो एक पोपाय रूख आशिल्लो. व्हडल्यो व्हडल्यो तांच्यो पोपाय आशिल्ल्यो. त्या पोपाय रुखाक अर्द्यार सारणी कुंटो, वांडो आनी ती कांट्यांची काळ्ळी बांदून बरें रेवडायलां. हांवें थंय भितर रिगल्या कुडलें तांचे लागीं विचारलें, त्या पोपाय रुखाक कित्याक तें पुरा बांदलां गे म्हणून. कावलें पादर हांगा शेजारचीं आसात, हें तेणें येता आसतना कोल्यो पोपायो जाल्या त्या रुखार, कितें जालां हें म्हणून दोळ्यांक दिश्ट घालून पोपायो पिकानासतना त्यो पुरा कुसल्यो, पुरा पडल्यो. त्या देखून तांच्या दोळ्यांक माती बांदच्या खातीर, तांचे दोळे धामच्या खातीर आमी कुंटो, वांडो त्यो पुरा पोरण्यो पोरण्यो त्यो बांदल्यात. देखून हांवें भितर वचून तांचे कडेन सांगलें, जर तर तुमचें भुरगें सळ करता जाल्यार आनी रडता जाल्यार तो तूं कुंटो, वांडो आनी ती काळ्ळी पाळण्याकी बांदा म्हणून सांगलें हांवें. मागीर मागणें केलें तांच्या सॅटिस्फॅक्शना खातीर. पूण असलो आमचो थोडे फावटी भावार्थ आसता. आमचें कुटुंब खंडीत जावन एक भावार्थाचें केंद्र जाय जें मोगाळ भावन आनी भयणीनो. बरवशान जिये नातिल्ल्या मनशाचें जिवीत अर्थ नातिल्लें तें जाता. कित्याक हांवें आत्तां सांगिल्लें तेंच, वांडो, काळ्ळी आनी सारणेचो कुंटो आमच्या भावार्थाक थंयसर तें विरोध येता. आनी बरवसो आसचो म्हळ्यार आमी मुखार पळोवन चलचें आनी जियोवचें. फाटीं कितें जालां, फाटीं कितें घडलां तें पळयनासतना बरवसो जावन आसा आमी मुखार येचें, मुखार मुखार वचें. मनीस
सायबानस बरवसाची व्यक्ती जावन आसा देखून तो योजना घालता आनी ती पंथाक पावयता. हो बरवसाचो शेगून एका कुटुंबाच्या जिवितांत रुता जाता आनी फळादीक जावंक पावता. वडिलां हे बरवसाचें भी भुरग्यांच्या काळजांत वमतात आनी तांकां उमेद दितात भावार्थान जियोंक आनी भावार्था वरवीं आमी कितें करता तें आमकां फळ मेळटा. म्हणून एका व्यक्तीन बरवसचे वरणी कुटुंबाच्या सांद्या सवय असलें बरवसाचें जिवीत जियोवचें तें हर एकल्याच्या कुटुंबांत आज आपण हाडटात. कित्याक खरो बरवसो जावन आसा आज आपांक अवकाश करून दिवची सकत आनी असली सकत बरवसो आसचें केंद्र जाता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, एका घरा मस्त कश्ट आसले आनी ते आसता आसतना ताणें मस्त पाद्र्या बांकण पुरो आपयल्लें बेंजार करूंक आनी कितें तांकां करूंक आनी पुरा तरेपटी एका बोटाकी आपयलां तांणी. आनी उपरांत तांणी कितें केलें, सुळ्यांत हांव एका मापल्याक आपोवन हाडलें. त्या मापल्यान काय गेलें, ताणें सांगलें तुमी हांगास रावा, हांव पळोवन येता पुरा तुमच्या घराच्या कुशीन बोंतवून हांव पळोवन येता म्हणून गेलो. आनी ताणें ताच्या पोत्यांत आसलें एक तागड तांच्या फाटल्या वॉशरुमाच्या कक्षाच्या फाटल्यान ताणें बेश्ट थंय रोमोवन दवरलें. मागीर येवन म्हणालो, हळय तुमकां हे पुरा कश्ट कितें येतात, तुमकां आनी कोणाक तुमच्या हांगासर तें कालें कितें काडूंक जावना, कित्याक म्हणून कित्याक येया तुमी म्हणून पिक्कासान न्हय म्हळें ताणें. आनी तो फाटल्यान गेलो आनी ताणें पिक्कासान कोंडलें आनी एक ल्हानसो तगडासो कुडको तांकां दिलो आनी म्हणलें हाचे वरवीं तुमकां तूं माट केलां आनी हाचे वरवीं तुमचें जिवीत बरें जावना. आनी ताणें पयल्यांत ताणें तांचे कडेन उतराव तो काडुल्लो, जर तर हांवें तें काडलें जाल्यार म्हाका मेळ्ळें जाल्यार तुमचें जिवीत बरें जाल्यार म्हाका 50,000 रुपया जाय म्हणून. आनी ताणें 50,000 रुपया दिल्यात जाल्यार ताचें जिवीत सामा बरें सारकें जावन नातलें. तो हांव आसलें थंय मिसाक आनी पुराय येतालो आनी ताणें एक दीस म्हणलें म्हाका, फादर आमच्या घरा येवन मागणें करा म्हणालो. आनी मागणें केलें आनी बेंजेर केलें, घरा धूप घालो, मिठाचें उदक आनी पुरा तेणें हांवें शेणायलें सतमंत आनी पुरा म्हणलें. ते जाणां तितकेशें बरेंपण जालें तांकां. ताच्या उपरांत कितेंय तांकां समाधान नातलें. एक दीस तो अंबेसडर कार हाडून सीदा आयलो थंय आनी म्हणालो म्हाका मागणें जायचें म्हणालो, म्हज्या माथ्यार हात दवर मागा म्हणालो. आनी थंय म्हाका पळोवंक दोगां टिचरांय आयिल्लीं, तीं आसलीं, तीं आयलीं थंय आमच्या इगर्जेक आनी ताचे वयर मागणें करूंक सुरू केलें. मागणें करूंक सुरू केलें, हो घामेलो आनी उपरांत पवित्र आत्म्याची ससाय आमी मागली, पवित्र आत्म्याचें गीत आमी गायन केलें. तक्षण तो पडलो आनी म्हणालो, गुरुकुले हिरेक आपुजी यान सुळ्याड बाईदे हिरेक दाल आपुजी यान पोपुजी म्हणालो. पूण जाल्यार मागणें करचें सोडलें ना. ताच्या मागीर थोड्या वेळान तो तितकेशें डावन जालो. ताचो गाम म्हजोय गाम आनी ती म्हाका पळयतली त्या टिचरांक की गामूस गाम. पूण उपरांत तो समाधान जालो आनी ताणें गाम आनी पुरा पुसलो, फादर हांव बरो जालो, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हांव बरो जालो, हांव वेतां म्हणालो. एकलोच तो ताचें कारखान घेवन तो घरा पावलो आनी आजुनी तें कुटुंब बऱ्यान आसा. आनी हांवें चिंतलें त्या मापल्याक 50,000 दिल्लें बरें जालें, कित्याक म्हळ्यार ताका चेडवां आसल्यार ताका खंडापटे दूद दिवंका, मापल्याच्या चेडवांक तांच्या भुरग्यांक काजार करूं सुलाभ ना तांकां, आसूं दी म्हूण चिंतलें. पूण ताणें तें करूं ना. हाचे 50,000 गेले आनी पयलेंचें पुरा कितें आसलें तें गेलें. त्या देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, भावार्थ असलो खंडी जावणी, कित्याक ल्हान भुरग्यां बरीं जाल्ले करीत तुमी सर्गींच्या राजांत रिक्षेनांत म्हणटा मातेवाचो वांजेल अध्याय 18 अवसर 3. जो कोण असल्या भुरग्याक म्हजें नांवी घेता तो म्हाकाच घेता म्हणटा मार्काचो वांजेल. त्या देखून आमी
तरे पोटी आमी सूख समजणी आमच्या जिवितांत आमकां घडता आनी आमच्या कुटुंबांनी आमच्या घरांनी तें घडता. सूख समजणी जावंक पुरो ना समाधान, जावंक पुरो राग, मोसोर, द्वेश, स्वार्थ, आसा आकार ह्या झगडे असल्या वातावरणांत हे कुटुंब धगीच्या वातावरणांत वाडटा. धग घाम येता, मोतीक संतोश ना, उल्हास ना. त्या देखून मनीस थंडाय आसले कडेन एक अवकाश सोदता. जावंक पुरो आंगडीच्या बागलान, ह्या पेंटेंत, ह्या बारांनी आतां सुमार दीस जावन बारां बंद लोक कसो वंतागी. कित्याक म्हळ्यार आदले बटी कोरोना वेळार बारां बंद जावन मस्त जण मेले म्हणून पेपर येताले. आतां सदांय पेपर खंय म्हणी सोदता हांव, म्हाका मेळना काले म्हणी आसा जे तांतू. पूण असल्या जाग्यांनी थंयसर ते येतात. कित्याक तांकां थंडाय म्हणली सावळी जाय जय. आनी थोडे फावटी कुटुंबांत ಹೆಂಡತಿ ಬೈದರೆ ಗಂಡ ಬಾರಿಗೆ, ಗಂಡ ಬೈದರೆ ಹೆಂಡತಿ ತವರೂರಿಗೆ अशें थंयसर फांटे जातात आनी कुटुंबां थंयसर इंगड जातात. सांजू हांव पावलो दुसऱ्याच्या उतरां प्रमाणे हर एका मनशाचें मिसांव देवाचो मोग बघून तो सगळ्या संवसाराच्या लोकांक प्रसार करचे. आनी आमी तातूंत आयल्या कित्याक आमी हर एकले पवित्र स्नाना मरिफांत हे मिसांव मुंदरसून व्हरूंक आमकां जबाबदारी दिल्या. जावंक पुरो याजक आपल्या मनियारपणाचे जिनयेद्वारी ह्या धार्मीक बेसाचे आंगवणे मुखांतर समर्पीत जिणे आनी काजारी जोडे आपणाच्या कुटुंबाचे जिनयेद्वारी मोगा मरिफात हे मिसांव मुंदरसून वेता. हे मिसांव जी येता आनी एका पोंताक पावयता. हाका देवाचो मोगूस आमकां देख जावन आसा. पळया कितलो सर्गींच्या बापान आमचेर वतला तो मोग. आमकां देवाची भुरगीं म्हणून ताणें आपयलां, ताणें आमकां केलां. निजाय की आमी भुरगीं म्हणून आपोवंक ताणें केल्ल्याक आमी जावन आसा देवाची भुरगीं. त्या देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, मोगान कुटुंबाक बुन्याद घालची जावन आसा. आनी त्याच प्रकार मोगान दादल्या स्त्रियेन सांगाता जियोवचें आनी एकामेका लागीं होंदोन रावचें जावन आसा. मोगा वरवीं आपणाकच एकामेका समर्पिल्ल्या वरवीं भुरग्यांक जल्म दिवचो आनी तांकां त्याच रितीन वागोवन तांचें पालन पोशण करचें. कुटुंब मोग शिकोवचें आनी शिकचें एक इस्कॉल जावन आसा. हांव 16 वर्सां उत्तरा कर्नाटका, तुमी कर्नाटकाचें मॅप पळयल्यार तुमकां कळटा. आमी आसचे दक्षिण कर्नाटका. हुबळीत हांव वयर उत्तरा कर्नाटका म्हणटात. म्हजी व्हड जाल्ल्या कुडले म्हाका थंयसर वच म्हणलें. पयलें म्हाका आमच्या पुरणशालान सांगलें व्हड जावन आमकां ती सर्टिफिकेट दितात. सर्टिफिकेट हाडूंक येताना पुरणशाल म्हणलो तूं उगांडा वच म्हणलो. म्हाका ताका गुत्तालें तो म्हजो रॅक्टर जावन आसुल्लो आनी तवळ तवळ म्हजें हार्ट बीट थोडे फावटी सुकतालें. सुकता आसतना म्हाका इल्लीशी तकली गुंत आसताली. देखून ताका सांगलें तुका गुत्ता हाणें म्हजें काळी सामाना म्हणून हांवें थंय खंय येचें म्हूण सांगलें. देखून म्हणून जाय तूं रायचूर वच जायत म्हणून सांगलें. थंयसर गेल्या खंयसर आमकां जागोवन आतुल्लो. एका देशीच्या पाद्राबा वट्टो 3 वर्सां रावून थंय तावन मिसांव काम करनासले हांव आमी. आनी थंय तावन आमच्या मिसांव कामाक वचोंक 18 किलोमिटर, मागीर प्रत्येक 25 किलोमिटर मुसर 18 व्हडल्यो आसुल्ल्यो आमकां. तांकां सदांय मिसाक सुरू थंय मस्त पाद्राबाणी पुरा वचनातले त्या मिसांव गांवांक वचूंक जावं नाटलें. कित्याक म्हळ्यार एका पिरगोज्यो एकडे आसल्यार तो मिसांव ताणें खंय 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 पयस आसतालें. आनी वचून आमी मिसाक 45 निमिशां, अर्दो घंटो, 1 वर आमी थंयसर राखजें पडटालें. पुजेगे बण्णीरो पुजेगे बण्णीरो पुजेगे बण्णीरो म्हणून तांकां आपुणून तास जें आसलें. आयल्यार आयलीं नाल्यार ना. आमकां राखून पुरो जातालें. मागीर मीस आनी मीस सुरू करतना कांतार आनी कांय ना, कोण आमींत म्हणचे. आमींत मुस्तायकी घालतना आमींत म्हणून येचें. मागीर बापाचें आनी पुरा काडल्या मागीर आमीं आमींत म्हणचें.
सर्वेस्पर तुमचे सोय असो आमचे सोय असो आमी म्हणचें पुरा थंय जाप दिवची आनी पुरा गत नातिल्ली तशें इल्लें बोर जातालें. आनी ताच्या उपरांत फाटीं बुकेनी येवचें पडटालें. तांच्यो जोळाच्यो रोट्टी आसल्यो चांत बुडोवन 2 खावून येताल्यो आमी पयस पयस. आनी थोडे फावटी त्या भितरल्या मार्गार बायकाचें टायर पंक्चर जालें जाल्यार लोटून हाडिचें असलें एक कश्टांचें म्हणलें बरी त्या मिसांव गांवांत थंयसर आसुल्लो. आनी पूर आमची ती खंय कोंकणी क्रिस्तांव नातिल्लीं या आनी खंयची क्रिस्तांव नातिल्लीं ती पुरा आमी कितें थंयच्या भाशेन मादिगा म्हणटा. मादिगा म्हळ्यार लो कास्ट थिंस आमची ती क्रिस्तांव मनशां. आनी थंयसर शिकापणां आनी कांयच ना. ल्हान ल्हान आमचे कशें आदीं पळय आमी कोलवाच्या घरांनी आसताले हांव तशें कोलवाची तांची धाकटी घरां आनी तातूंत तांचें जिवीत तांकां जागे नात कांय ना. तांणी दुसऱ्यांच्या हातूं कुंबेरेन घे गाद्यान घे इल्लें कितें म्हणी काम करन ताणें तांचें पोट बरें आशिल्लें. मस्त भुरगीं पळोवंक दादोशी आंगार वस्तूर ना पूण धाकटीं ल्हान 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 भुरगीं. एक व्हड फास्ट भुरगें जालें म्हणटना ताका पळोवंक ताणें रावचें ताका शिकापणां कांय ना. चेडवा भुरग्यांक शिकप दिवंकूच नातिल्ली कित्याक धाडिना म्हूण विचारल्यार आमी पयशे खर्च करून ताका शिकप दिवन फाल्यां गोवाक न्ही ताणें पोशिचें ताका घाल्याक शिकप म्हणून तांचें सवाल आशिल्लें जाल्यार तांकां सोडलें ना. ताच्या उपरांत मेन मुख्य हें दिलें तांकां शिकप दिवच्या खातीर. खंय हॉस्टेलांत खंय रावून आनी पुरा तांकां शिकप आनी पुरा दिलें आनी तांकां कुमक केली. खंय हांव हांगा घरा आयिल्ल्या वेळार बॉक्स वस्तू कांद्यार दवरून व्हरचें. थोडे कडेन वस्तू आमकां थंय बसार देंवण सोलोवंक आसा. थोडे कडेन शिवमोगा गेल्या मागीर बस बदलूंक आसा. अशें व्होवन आतां म्हाका कळटा म्हजी गुमटी दूख आसा. आतां तांकां कितलें वस्तू आनी पुरो आंगातावन व्हरून येतालें हांव. आतां काणगे नाका तुमी कोणें दिवचें नाकात कित्याक म्हळ्यार आतां ती परिस्थिती बदलल्या. आतां सेकेंड हँड कोणाक नाका आतां फस्ट हँड मात्र पुरा नवें काणगेल्यार मात त्या देखून आतां तें पुरा बदलना. पूण फाटल्या 25 वर्सांत हांव ह्या 16 वर्सांनी 25 जाणां चेडवां भुरग्यांक नर्सींग केलें आनी तांकां आतां एक 15 जाणांक सरकाराचें काम मेळ्ळां. 30,000-35,000 तांकां सांबाळ आनी थोड्यांक कॉन्ट्रॅक्ट जॉब म्हळ्यार प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसतात हे समुदाया हें आसात न्हय हळ्ळ्यांनी पुरा तातूंत कॉन्ट्रॅक्ट जॉब आनी पुरो अशें म्हणून तो गांव आतां अभिवृद्धी जाला. अभिवृद्धी केवल तांच्या जिवितांत मात्र न्हय बागार तांच्या भावडतांत मिसांव कामांत हर एकांती तांचो हे अभिवृद्धी जावन ती आतां थंय तावन मुखार आयल्यांत आमकां पळोवंक संतोश अशें जाता. त्या देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो भावार्थ तसल्या गांवांनी आमी वचून पयलें तांकां आमच्या बापा नामान बरी मागणें मिसाचें तांकां तें जायना तें दिल्यार ताच्या बदलाक खंयसर तीं दुबळीं आसलीं थंयसर तांच्या पोटाक पयलें इल्लें खाण तांच्या भुरग्यांक इल्लें शिकप तांकां एक रावंक इल्लें बिडार तें जर तर आमी केलें जाल्यार आनी हांवें केल्लें तेंच त्या देखून आतां चड अभिवृद्धी जाली थंय तें जर तर आमी केलें जाल्यार आपाबिंत भावार्थ तांकां मागीर तांकां इंट्रस्ट येता आनी त्या मरिफात भावार्थ वाडटा. कुटुंब जिवीत बरें जाता. कितें पियोवचें या कितें राग या कितें दुसपणकाय तें पुरा तें रावता आनी एक बरें कुटुंब बांदून हाडूंक जाता. आमकां थोड्यांक हांगा आतां कळनायत कित्याक आमी आधुनीक कुटुंबांनी आसा. आधुनीक कुटुंबांनी आमकां आमच्या आवय बापायनी मस्तू दिलां करून दवरलां तांणी कश्ट काडल्यात तांणी सॅक्रिफायस केला. तांच्या आवय बापायनी आमच्या आबा व्हडली मायनी मस्तू तांणी कश्ट काडल्या सॅक्रिफायस केला. तांच्या गामाचो फळ आनी आमच्या आवय बापायच्या गामाचो फळ तांच्या सॅक्रिफायस आमी आतां बरें एक शिकप जोडूंक पावता. ह्या बरें घराणें आमकां आसा आनी आमकां आमचो भावार्थी घट्ट आसा. आमकां हर एक लायकी मिसाचें बलिदान घरांत मागणें कितले वेळ जाल्यार मागणें सुकान आसतना तें पुरो आमी करनासाव. त्या देखून आमकां आमच्या ह्या प्रदेशाक आमच्या ह्या गांवाक कितें म्हणी देवान खंडीत जावन बेसांव घालून आमकां बरें केलां. पूण तिसऱ्या गांवांनी आनी तितलेंच जाय जे तितलेंच सुवाय आनी कितें चड मस्त जावंक आसा. त्या देखून उपरांत 3 वर्सां हांव गुलबर्गाच्या गुलबर्गांत जे वर्गी म्हणल्यार एका तालुक्यांत थंयसर आसुल्लो आनी थंयसर क्रिस्तांव एकलोंच कोणें थंयसर क्रिस्तांव नासले मॅथोडिस्ट आसले आनी तांच्याच लिंगायत तेणे अशे पुरा लिंगायत म्हणटा आसतना तुमकां कळीत आसा मास मासली कांय नात. हांव लिंगायत न्ही जाल्यार तांचे वांटो आसुल्लो हांव तांच्या घरांत आसुल्लो. हांवें 3 वर्सां मास मासळी कांय आपडोवना
हांव सस्याहारी जाल्लो पूण जाल्यार हांव कालें करतलो म्हूण सांगल्यार गुलबर्गा बरो एक विगार आशिल्लो ताका बटलेर हांवें तकर दिल्ली तिका म्हजे कडेन बारी मोग देखून हांवें येताना म्हज्या पोत्यांत एक बुती व्हरनेची ती बुती व्हरून ती म्हाका मांस घे नाल्यार मासली घे बांगडे बाजिल्ले आनी कालें पुरा दिताली हांवें हांगा येवचें बागील घालचें फुल्ल जणेल आनी पुरा गलीजे तुमी जाय जाल्यार ट्राय करा हांवें केल्लें तेंच करन कुजनांत गॅसा कडेन लागीं न्ही तिके गॅसा कडेन पयसी एक वात पेटोवन दवरिजे आनी मास इवण करयत बांगडे फ्राय करयत भायर कोणा परंबोळे ना लिंगायतांक कांय गुत्तू आसना तें वो मास खाता मासली खाता म्हणून तांकां कांय गुत्तू आसना मागीर तें उरलें पुरा एका तोट्यान घालन दुसरे सकाळीं पोत्यान घालन खंय म्हण वाटेर उडयतलो तसलें जिवीत हांव थंयसर जियेल्लो आनी हें म्हज्या भावार्थाक आणकी घटाय मेळ्ळी म्हज्या भावार्थाक म्हज्या ह्या जागपणाक आनी हें मिसांव करूंक चड आनी चड आणकी उर्बा म्हाका मेळ्ळी त्या रायचुरांत 16 वर्सां खंयसर थंय भावार्थ नातुल्लो खंयसर आमकां मिसांगो की बोर जातालें खंयसर थोडे पटी एकसुरपण बगतालें आमकां जाल्यार आमी खंयचेय वांकडी वाट धरली ना त्या वेळार पुण्य थंयसर पळयतलें नातिल्लें आमकां कितलेय बांस मासली खावं येते आहली कितलोय सोरोप येते आहलो आनी कितेंय आमकां एन्जॉय करी येते आहलें पूण कांय केलें ना कितें थंयसर लोकांक म्हणून कितें थंयसर दिल्लें तें लोकांक कुमोग केली आनी लोकांचें जिवीत अभिवृद्ध केलें आनी थंयसर भावार्थ थंयसर उदेव सुबरें केलो आनी तें म्हज्या जिविताक भावार्थाक म्हज्या ह्या जागपणाक एक स्ट्रॉंग एक खांबो आनी तशेंच कितेंय काम करूंक या कितेंय लोकां वट्टू हांगासर तुमकां थोड्यांक कळटलें पारंगी पेटे आसता आसतना पावूर उळया पयलें कशें आशिल्लें आतां कशें आसा थंय सह्याद्री इंजिनियरींग कॉलेजीच्या फाटल्यान एक पिरगज आसा थंय एक बोर्ड आसा इन्फंट जिजस चर्च पावूर उळया म्हणून मस्त लोक आयला थंयसर सोंको पुरा घाल्लो आनी त्या सोंक्यार पुरा येवंक बरो जागो फुल्ल माडयो आनी कालें पुरा ग्रीनरी थंयसर कसलेंच वाहनां येनात त्या देखून दोर ना आवाज ना कांय ना बरोसो जागो तसल्या जाग्यांनी पुरा हेंच पयलें मिसांव काम केल्लें तें एक उत्तेजन मेळिल्लें जावन आसा त्या देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमी आमच्या जिवितांत एक बरें आमी जागोवन दवरचें मात्र न्हय बगार आमी तें हर एकी आमचें काम आमचें कुटुंब आमी बरें करून बांदून हाडूंक आमी प्रयत्न करूंक आसा आनी अशें करूंक आमच्या कुटुंबांनी आमी कार्य योजना हाडूंक आसात कशें समुदाय आसात ह्या आमचे वाड्याची जमत आसा हें पुरो आसा बरोपटी वाड्याची जमत आमकां कळीत आसा आमी येताना सोलोन येताना खबरो उलोवन तेच्यो अळगेसर पिनबाय त्या मागूबायच्या बोकलान येवन आमचे बांगडे केले म्हणून थंय पावलीं मागीर थंय जमो सुरू जाली 7 मॅटां आसात त्यात मागीर लास्ट 7वें मॅट डिस्कशन आमी कालें केलें कितें केलें केदालां केलें कितें करूं ना मागीर वर्दी विशयंत तर्क हांवें कहली वर्दी बरयल्या तुवें म्हजें नांव बरयनाय हांवें तें सांगिल्लें हांवें हें सांगिल्लें तें 7वें मॅच लढायचें व्हडली लढाय जाली आनी हें कालें जमो ताकेर जाली आयले फाटीं पूर आयले ताच्या मागीर फाटी येतानाय तशेंच आनी वाड्या जमतीक दारले मनीस मस्त उणें एक आमकां कळटा आयतारसो दीस दनपार आयिल्लें दुकरां मास आनी आयिल्लें खावून आनी एक पॅग घालून न्हिदलें जाल्यार 4 वरांची जमत कोणाक बसूंक जाता गी म्हणून ताच्या मागीर थोडे कितें करतात म्हणून सांगल्यार जमत कोणाच्या घरा आसा पळय तांच्या फाटल्या बागलांतल्यान ते आनी एका घरा गेले ते आसाना थोडे पटी ते असले पुरो आमचे समज एक्चुअली वाड्याची जमत सुरू केल्लो उद्देश तो बरो आशिल्लो देवाचें उतर आयकूंक देवाचें उतर वांटून घेवंक आनी सगळो वाडो एक जावन आमी एक बऱ्या येवकोटान माया मोगान जिवोवच्या खातीर म्हणून तें सुरू केल्लें मस्त बऱ्यान चल्लें थोडे पडे उपरांत हें जालें तांच्या घराळे इतली गिरेस्तां ती तांच्या घरा वाड्याची जमत आशिल्ली तांणी कायलें ते ल्हानशें पापस दिलें अशें उलोवचें आमी हेचें खावंक जेवंक म्हणलें बरी जाता त्या देखून असले जिवितांत आमी आसता आसतना आमचो भावार्थ आमी घट दवरिजे जाल्यार आमी हेरांचे विशयंत उलोवचें या खबरो करच्यो या कांय ना बगार आमचें जिवीत कशें आसा तशें म्हजीत म्हजीत प्रायवेट म्हजें लायफ सांगचें जाल्यार हांव कोणा विशयंत उलोयना आमच्या गोंयांत जावं दी पारांगी बेड्या जावं दी खंय तेणे बरो आसलो
हेरांची खबर उलोवचें म्हजें कितें आसा तें करचें हांवें आनी कितें बरें उलोवचें जालें. त्या देखून आमी थोडे पटी थोड्यो देखी आमी खाणगेचे पडटात. आनी पयल्यान पयलें आमी कितें करी जाय म्हळ्यार भावार्थ बरवसो मोग तें कुटुंब बांदता तर हाका गरज आसा मागण्याचें जिवीत. कित्याक हे सगूण देवाचें एक देणें जावन आसा. आनी कुटुंब वाडोवन खऱ्या सक्तीन बरो जे तर ताका गरज आसा देवाच्या उतराची. तें आमी वाचचें, ताचो नियाळ करचो आनी क्रियाळ तरान ताच्या मरिफात आमी जियोवचें. हांवें आत्तां सांगिल्लें किर्तन 19 किर्तन 119 भोव चड अर्थाभरीत देव आमकां कशें मजत दर दिता, देव आमकां कशें प्रोत्साह दिता, देव आमकां कशें राखून व्हरता एक भरवसो आमकां दिता. आनी तें किर्तन हांव केदाळांय वाचतां, आमगेर घराय वाचतात आनी ताचे मरिफात आमचें जिवीत बरें जाता. आनी उपरांत एकामेकाच्या संबंदांत आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांनी जियोवचें तर आमचें थंय सोडदोड आसा जाय, आमचें थंय बोगसाणें आसा जाय, आमचें थंय विशाल मनोभाव विशाल मन आमचें थंय आसा जाय. मोग करण्यांनी दाखयचे जाल्यार मोग आमी करण्यांनी दाखयचे जाल्यार पयल्यान पयलें आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांच्या गरजेक आमी पावोवंक आसा. सांद्यांनी एकामेकाच्या बरेपणा खातीर ती दाखोवची आनी ती आमी कृत्यांनी आमी दाखोवंक आसा. आमी जर तर मानेगे मारी उरगे उपकारी जाल्यार कांय प्रयोजन ना. आमी मानेगे उपकारी उरगे उपकारी दोनी कडेन आमी तो एक संबंद आमी जियोवंक आसा दवरून. तशेंच पिडेस्त आनी प्रायवंताची प्रत्येक तरान आमी साखरे करूंक आसा. पिडेस्त नाकात घरांत या प्रायवंत घरांत नाकात, झड जातात आनी खंय व्हरून दवरचें आनी तांचो मोग करना. तांकां कुटुंबाची कोणीच नात, कितले कडेन गेल्यार कळटा तांच्या तोंडार एक आसोनात. बगार घरांनी कोण प्रायवंत आसात ती पिडेंत आसात जाल्यार तांचे थंय उल्हास आसा, तांचे थंय समाधान आसा, तांचे थंय शांती आसा. त्याच प्रकार शेजारा वाड्यांत पिरगजेन हर एक पावटी आमच्या कुटुंब भाग्यवंत जियोवंक आपणाचे तांके भितरलो आमी वावर करचो जावन आसा. त्या देखून वाड्यांत या शेजारा कशें बरें आसा जाय. सांगणी आसा सर्गीची वाट शेजाराच्या आंगणांत खंय, सर्गीवेची वाट शेजाराच्या जलांतल्यान वचूंक. पूण शेजारान जालत बंद केलें जाल्यार खंय वयर वचूंक जायना. त्या देखून आमचो शेजारी आमकां बरो जाय आनी तशेंच आमी तांचे कडेन बऱ्यान आसा जाय पडटा. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमचें जिवीत सदांच बरें जावच्या खातीर आनी आमी एक बरें जिवीत जियोवच्या खातीर देवान आमकां आपयलां आनी देवान आमचेर भरपूर तरान आशिर्वाद खंडीत जावन घाला. त्या देखून आमी आमचें जिवीत देवाच्या पांयां तळींनी देवाच्या आशिर्वादांनी भरिल्लें जावं दी म्हणून आमी मागया. आनी त्याच प्रकार आमचें जिवीत आमी कितें हांगासर ह्या रेतिऱ्या वेळार आमी आयकता मागता आनी देवाचेर भरवसो दवरून आमी जियेता तें आमी हांगातावन भायर वता आसतना आमच्या जिविता मरिफात आमी फाटीं व्हरया आनी एक बरें जिवीत आमकां जियोंक तोच देव तेच ते डिवायन मर्सी ती आमकां राखून दी आनी सांबाळून दी म्हणून आमचें मागणें जावं दी.